नमस्कार आणि येवकार हा गौतमी कारबोडकर। जशें आमकां खबरूच आसा येता त्या मंगळाराक 21 तारखेक देवी श्री लयराई देवीची जात्रा व्हडा प्रमाणात आनी व्हड उमेदीन मनयली वयतली। गेल्या वर्साची घटना शिरगांव गांवांत जात्रेक घडली। काही लोकांचो प्राण गेलो जाल्यार काही लोक जखमी जावन गेले। तशी दुःखदायक घटना परत केन्ना घडची न्हय म्हणून चौगुल्यांनी धोणा सयत जात्रेक येणाऱ्या लोकांकडे शिस्त आणि नियम बाळगीचे अशें मागला। हे आता फक्त धोणा बद्दल बाकीच्या जात्रेच्या म्हायती विचार गेल्ले वता दिता जे कितें घडलें तेज्या खातीर लास्ट टायमान प्रत्येक धोणाची आमी मिटिंगां पळयली। धोणाक आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष हेंच्यांनी सांगलें, पुलिशेनूय सांगलें, आमी काही महाजनांनी सांगलें। आतां ते पद्दतीन धोणान रावपाचें आनी धोणांक कितें जालां धोणांक म्हळ्यार शिरगांव आनी उपमा कितें साधू संतांची आमी जेन्ना आमचे पेरणे जेन्ना म्हणटा पळय त्या पेरण्यान अशें आहा कितें उजव्या हाती कमळा काठी योग्य म्हणे वळख घे। योग्य म्हणजे साधू संत आनी हो देवीचो आमकां कुंभ मेळावो जसो भरता तो योग्य म्हणे वळख घे म्हणटा तशें साधू संतांच्या रुपान येता। ह्या धोणां कडेन बेत जें आहा तें बेत उजव्या हाती कमळ काठी तेंच्या ते उजव्या हातीन कमळ ताका बोणे बिणे लायल्ले आसता ते ताचो दुरुपयोग करपाक न्हू तो जे काल घडलें ते दुरुपयोगान घडलें तें एकट्या कोणाचे तरी बेत मारले म्हळ्यार 10 जाण लोक थंय धांवून गेले आनी 50 तांच्या लोकांचेर पडले। त्या धोणाक हांव सांगता ते सवळ्याचो बरोबर तुमी सवळ्याचो जो उपयोग आहा तो वेवस्थीत करा। संवसार पाडया पासून ते म्हणटात आमी शिवराक रावता म्हणटा फुडें 5 दीस ते सवळे सारके सवळे आसता म्हणजे जेयत आसतना न्हान धुवन सगळे जेवप आसता एकामेकाक कोणाक तेकाप नासता आनी सवळे न्हेसून ते जात्रेक येतात आनी त्या सवळ्याचो असो दुरुपयोग करप म्हणजे बरें म्हणजे कितें हें सबंद गोंयांत जाल्यार सबंद दुनियेर गेलें बरें दिसलें नाही। सवळें हें तूं ओवळो केन्ना जातलो जेन्ना तें तूं सवळें सोडटलो तेन्ना तूं ओवळो जातलो। आतां हें कितें करता सवळ्यांनी येता आनी भाजी पाव खातात उज्यांसून गेले म्हणटा आनी खंय तरी वयतात। त्या वर्सा ते कोण तरी ते बायलेन आदल्या वर्सा बायलेन ते नांवाचें एक धोणांचेच केलें आनी येयले शिरगांवकारांच्या माथ्यार आयजूय हें तशेंच जालें येयलें आमचें आतां प्रशासनाकूय न्हिदपाक दिलें ना आनी आमकां दिलें ना। तेन्ना हांव धोणांक स्पेशली हें करता तेंच्यांनी ज्या ज्या तळार रावतात ज्या ज्या जाग्यार ते धोण रावतात तेंच्यांनी तांचो कोण तरी मुख्य म्हणून तेंच्यांनी निवडचो आनी तेंच्यांनी प्रत्येक जाणान आपल्या धोणाक वेवस्थीत समजून सांगचें। आमी प्रत्येक टायमाक सांगता धोणाचे कडेन सांगता वयर मुड्डेरूय सांगता पुन्हा ते धोण आपणाक जाय तेच करतात। आतां म्हाका सांग सादारणचो हांगा नेवो धोण म्हळ्यार सादारणचो 500 ते 600 धोण जाता नेवो धोण 600 धोणा फाटसून समज 1,500-2,000 येयनात धोण म्हणजे कोण जाणटे आसता कोणाचे बायले आमचे आसता कोणाक आनी कितें सुयेर सुटी आसता अशें धोण येनात। 600 धोण येता हे मस्ती करता कित्या खातीर मस्ती करता तुमच्या बायला भुरग्यांक तुमी हाडटा तुमी सवळेन म्हणटात मरे ते कोण तरी तुमी बायल भुरगे आसतात ते तुजे कडेन तेका कित्याक दवरता। शिरगांवान माटे लोकांच्या घराचेर काय बरें सुंदर लोकांनी माटे घातल्यात त्या माट्यांनी बसात प्रत्येक घरान तुमचो सत्कार जाता आदार सत्कार काय तुमकां ना जाल्यार उदीक पाणी तरी आहा सगळे हेज्या पयलीं जात्रा दोशी वाटेन पुलां नासली लोक चलोन येवन हांगा रावत हे आतां अस्नोळचे पूल नासले हळडणचे पूल नासले जावं खोर्जेचे पूल नासले लोक व्हड्यांनी येत आनी हांगा रावत आनी हेंचेच जाणटे हीच जात्रा करीत। आमी ह्या धोणांक जे आहा पळय ते आमचे देवीचे भक्त साधू आमच्या गांवांत आतां ही भुमी आमी पवित्र जाता उज्यांसून तुमी वयता तुमचेर कितें आसल्यार नासल्यार ते देवीची राख करून उडयता इतलें आमी सांगता आसतना तुमी नाट्या जाल्लें कितें बरोबर दिसना। प्रत्येक लोकांक रडपाक गेले आमी ज्या टायमार आमी जेन्ना कमिटी पळय ते धोणांची कोण ती हे जाली पळय तेंगेर गेले पळय मेल तेंगेर गेले पळय तेन्ना प्रत्येकान तेंच्यांनी सांगलें घडलें कशें काय म्हणून एकाय धोणांक तेंच्यांनी हें करूंक ना हें घडलें कशें एकाय धोणांक तें आडोवपाक जालें नाका म्हणून आतां आमी तेंची 5-6 वर्सांची भुरगीं आमी कितें उत्तर दितले। ती एक हांगा शिवेची बायल आसली एक 5 वर्सांची 7 वर्सांची भुरगीं ती बायल ढळा करून रडा पूण तेंच्यान देवीचेर कांय घेतलें ना आनी धोणांकूय कांय म्हटलें ना हें घडलें कित्याक काय म्हटलें। थंय हांगार एकटोच चेडो दितो पिळगांव एकटोच चेडो येतो आनी ते वरून तेचें लग्न आसलें तो गेलो भुरगो फोंड्याचे 2-3 जाण भुरगे बश्टेत पडले ते फ्रॅक्चर थंय ते शिवेचे ती आवय तेजी गेली चुलते गेलो ते चेडूय फ्रॅक्चर
फाडसून येताले आनी तुमी जर तेजे सेक्युरिटी कितें केल्ले आडयल्ले एकामेकाक तर काय जावचें ना ते व्यवस्थित तेन्ना धोडांक हांव पुन्हा अपील करता पुन्हा प्रत्येक धोडांक सांगता गांवा भायर जे धोडां तांकां शिरगो जे ताका कोणी रातले धोडांक तांकां सांगता तुमी आसा ते तुमचे धार्मीक संस्थेक हे हिंदू धर्माची हे तुमी सांबाळोवपाक तुमी लोकांनी एकामेकाक सहकार्य करचे तुमी धोडांनी एकामेकाक धोडांक सांगपाचें बाबा ह्या जाग्यार पावलो देवळा कडेन पावलो म्हणून मस्ती करपाची ना धोडाचे तळेर पावलो म्हणून मस्ती करपाची धोडांनी सांगू एकामेकाक आमी भावी चौगुले आनी गांवचे लोक थंय वतले आतां आमी फाल्यां सकाळीं देवळांसून चिरा काडटले दोनपारां चिरा काडले म्हणटून पुन्हा देवळान सांजचे वता आमची हे आरत म्हणून येता त्यावूय टायमार हेंची गर्दी नाचता थंयसरूय गर्दी तुमी समजनात कितें एकामेकाक आमकां तुमी सांगात बाबा एक वरभर तूं नाचलें मरे तुजी आशा पूर्ण जाली मरे तूं भायर दुसऱ्याक दी अशें ग्रुपांनी येवन करात गर्दी करून थंय करूं नाका जागो करतो हातून पळोवंक ना हजारांनी दोन तुमी येतात आमी तुमकां कांय म्हणना पूण ही हें जें आसा पळय हांगातली सुदारणा तुमच्यान सुदारणा ही वेवस्था ही तुमी करूंक जाय इतलें हांव धोडांक हें सांगूंक शकता हेज्या पलीकडे कांय ना गोंयचें धोंड तेंचें रावचें आनी तेंचें आयुश्य आरोग्य तेंकां वेवस्थीत दवरपाचें तांचो सांबाळ करपाचो म्हूण हांव देवी कडेन मागता हेज्या पलीकडे कांय ना हय आनी धोंडा कडेन मागता गांवांक देवाक तुमी देवीचें नांव घालून तेंचे आजे पणजे वचून तेंचे कडेन येयल्या तुमचें नांव वयर काडात देवीचें नांव वयर काडात सगळ्याक सांबाळ एकामेकाक Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.